तुला पुढे काम जे सिद्धोर दांतासान केलां हें अत्यंत गरजेचें काम, म्हत्वाचें काम आनी दीस वील हेल्प. हें जनरल कोंकणी जे पळय उलयतात, कोंकणी बरयतात तांकां हेल्प जावपाक अत्यंत बऱ्या पडटा. म्हाका एक अशें दिसता की हांव एक उदाहरण दिता. म्हजो एक मित्र म्हाका सदां सांगता की आपूण पुण्याक गेल्लो आनी एका हॉटेलांत गेलो, रातचो 11 पावलो. आपले बरोबर ल्हान 8 वर्सांचें चली आशिल्ली. आपूण रिसेप्शनाचेर गेलो आनी आपणें ताका विचारलें इज देर एनी रूम काय म्हणून. ताणें सांगलें नो, हॉटेल इज फूल. आपूण टर्न जालो परतो वचपाक. इतल्याक चली आपल्याक म्हणपाक लागलें बाबा पळय मरे तुका सांगिल्लें रूम पयलीं बूक कर म्हणून. तें त्या मॅनेजरान आयकलें आनी त्या मॅनेजरान ताका आपयलो परतो. गोंयकार रे हांव, एक रूम दिता तुका. दीस इज द विक्ट्री ऑफ कोंकणी. म्हणजे हांव कित्याक खातीर आतां दीस तो म्हणून पावलो त्या चली आपल्या कडेन कोंकणींत उलयलें म्हणून आपल्याक रूम मेळ्ळो. नाजाल्यार आपूण वचपाचो भायर. सो दॅट इज द ब्युटी ऑफ कोंकणी लँग्वेज. इट ब्रिंग्स पीपल टुगेदर. तसो म्हाका अनुभव आयला सगळे कडेन. ज्या जाग्यार खंय गेला थंय कोंकणी उलोवपी लोकांनी आपलें एक स्वताचें स्थान निर्माण केलें विदावट हर्टींग अदर्स. हांव तांकां म्हणटा ते कलकत्त्या सारके जाग्यार आनी कोंकणी एकठांय येवन कितें करता दीस इट सेल्फ इज ए ग्रेट थिंग न्ही. आसतलें कितलें थंय अशें म्हणटा. थँक्यू सर. क्विनी प्रोडक्शन पब्लिकेशन्स त्याचप्रमाणे ह्या मल्टी डायलेक्ट डिक्शनरीचे लेखक श्री इजदोरबाब दांतास यांच्या उद्योगाचें मनपूर्वक अभिनंदन करता. कारण एक युनीक असो कॉन्सेप्ट जे रोमी, देवनागरी आणि कन्नडा ह्या 3 भाशांनी ताणें ही डिक्शनरी आज प्रकाशीत केल्ली आसा. खूब टिडियस काम जें आसात. अशें कोण सादो सुद्दो विचार करपाक शकना. गोंयांची एटलिस्ट गोंय हें ल्हान राज्य. कोंकणी उलोवपी कितले आसात हें आमकां तुमकां सगळ्यांक खबर आसात. तरी आसतना गोंयान भितर रोमी, देवनागरी आनी कन्नडा हेजो आस्पाव केल्लो आसा. हांव ह्या अनुशंगान इतलेंच म्हणटलो आनी कितलें इम्पॉर्टंट आसा की जगान भितरूच न्ही तर ह्या भारतान जितल्यो भाशा आसा त्यो प्रत्येकान शिकपाचो प्रयत्न करचो. जेणेन करून ह्या जगाच्या खंयच्याय कोनशार वचपा खातीर आमकां मात्तूय भाशे संदर्भान जी भिरांत जी आसा पळय न्ही एक वेळ आशिल्ली ती केन्नाच मुखार येवपा ना. भाशेन मनीस नातें जोडटा. मनशाचे शब्द जे आसात ते काळजान घर करून रावतात. एखादो कन्नड उलोवणारो किंवा आमी कर्नाटकान गेले आनी ताका जर कसो आसा रे तूं म्हणलें तरी कन्नडान जर विचारलो तो म्हणटलोच. कारण देशप्रेम हांगसर खूब म्हत्वाचो आसा. देश अभिमान खूब म्हत्वाचो आसा. आनी म्हणूनच भाशे विशीं वाद न निर्माण जाता आसतना आमी सगळ्योच भाशो आमच्या हृदयान आमी दवरपाक जाय. सगळ्यांनी मी गुण्या गोविंदान वावरपाक जाय. कारण भाशा ही सगळ्यांक एकठांय हाडटात आनी तेच शब्द एखादो आमचे भितर दरार सुद्दां निर्माण करपाक शकता. म्हणूनच प्रत्येक शब्दाचें आनी प्रत्येक भाशेंतल्यान प्रत्येकाक ज्ञान आसचें आनी हे ज्ञानाक भर पाडपा खातीर आज क्विंजी प्रोडक्शन एंड पब्लिकेशन्स आनी इजदोरबाब दांतास हेणीन काम केल्लें तें खूब तोखणायस्पद आसा. हांव परत एकदा तेंचें अभिनंदन. आमचे क्विनी प्रोडक्शन पब्लिकेशन वेलसांव आमचो हेगिगांव आनी आयज आमच्या इजदोर हाणें बरयल्लें पुस्तक हें आयज इनोग्रेट जाल्लें आसा आनी आयज हांगासर आमी आसात. आनीक हांव खरेंच ताका परबीं दिता कित्याक हें पुस्तक आयज हांगासर उजवाडाक हाडलां. आनी खरेंच ही आमची कोंकणी भास आमचे सगळे आमच्या गेस्टांनी सांगलेलें आसा. कोंकणी जी आमची भास ती आमकां सदांच आमकां सांबाळून दवरपाक जाय. आनी सांबाळून दवरतले जाल्यार म्हाका दिसता हांव पळयतालो आमचे युथांनी आमचे जे न्यू जनरेशन आसा ताणें हें कोंकणी पुस्तकां वाचपाक जाय, बरोवपाक जाय. आनी फुडली जी आमची पिळगी आसा ते आमकां जे यूथ आसा तांकांय आमकां गोंयान भर आमकां दाखोवपाक जाय बाबा आमचे जी कोंकणी आसा ती आमची जिवी आसा. आनी आमकां आतांच पयलां आमी
जायते आमचे इश्यू चालू आसा जावं कोंकणी देवनागरी जावं रोमींग लागून अशे जायते इश्यू चालू आसा हे आमी एकठांय रावन सगळे एकठांय रावन म्हाका दिसता देवनागरी ओर कोंकणी एकठांय दवरून आमी फुडें वचपाक जाय आनी युथाकूय आमकां उलो मारता तुमी युथान फुडें येवन ही आमची देवनागरी तशीच आमची रोमी लिपी आमी सांबाळून दवरची म्हणून. सर आयज एक मोठो बूक लॉन्च जाल्लो आहा डिक्शनरी व्हेरी स्वीट लँग्वेज कोंकणी इंग्लीश डिक्शनरी लॉन्च जाल्या हाऊ डू यू लूक एट इट. भास मनशांक एकठांयता आमकां भास गरजेची लिपी बोली हो एक ऑर्नमेंट जो आमी वापरता भास कम्युनिकेट करूंक. कोंकणी भास इज एन एंडेंजर्ड लँग्वेज अशें युनेस्को म्हणटा तर आतां डिक्लेअरी करचें आसा. ह्या खातीर ज्या ज्या प्रमाणान ज्या ज्या अवस्थेंत ज्या ज्या परिस्थितींत कोंकणी भास आसा त्या भाशेंत आमी ती सांबाळूंक जाय. ह्या खातीर जर रोमी लिपींत आसा आमी रोमी स्क्रिप्ट सांबाळुया, कन्नडी लिपींत आसा पेर्सो अरेबीक लिपींत आसा मलयाळम लिपींत आसा, सगल्यो आमी लिपी सांबाळुया. आनी हे जर सांबाळटले जाल्यार ही डिक्शनरी द कॉम्प्रिहेन्सीव इंग्लीश कोंकणी मल्टी डायलेक्ट डिक्शनरी जातून रोमी देवनागरी कन्नडा 3 अक्षरांनी हे आयलेलें आसा. हे पुस्तक तयार करतल्या इजिदोर बाब दांतास खूब खूब पोरबी आनी चडांत चड पोरबी दिता आमी एगी बाब आल्कासोस आग्नेल आल्कासोस प्रकाशक ह्या पुस्तकाचो. कित्याक ताणें हें पुस्तक आमचे मुखार दवरलां. खरें म्हटल्यार हो अकादमीचो वावर अकादमीनी करूंक जाय पूण इजिदोर बाब दांतास आमचो पयलीं प्रोडक्शन जाचो एक कामो जाची आमी आदी 2 पुस्तकां उजवाडाक हाडल्या एगी बाबान. सो हें पुस्तकूय ताचें हाडलां आनी हें पुस्तक आमकां सगल्यांक रोमी कोंकणी कडेन उच न्हय पूण पुराय कोंकणी कडेन एकठांय हाडटलें म्हण हांव समजता. आमी कोंकणी उलयल्यार गोंयकार एकठांय जाता. हे इन्सिडंट म्हाका हैदराबाद जाल्ले हांव कॉलेजीन आसतना. सो खंयच्या आख्या संवसाराक खंयी वचता कोंकणी उलयल्यार ते गोंयकारां एकठांय जाता. सो कोंकणी आमची एक लँग्वेज आसा पूण ताका स्क्रिप्ट्स आसाय त्या स्क्रिप्टांक लागून आमी डिवायड जाता. सो जेन्ना आमची ऑफिशियल लँग्वेजी जाल्ली तेन्ना एक देवनागरी जाल्ली रोमी मेळोन डिवायड जाल्ले. सो आतां आमी एकठांय जावपाक जाय. ताजी डिक्शनरी हाडल्या ती इंग्लिशान कोंकणी देवनागरी रोमी आनी कन्नडी आहा. सो आमकां हे डिक्शनरीच्यान आमकां गोंयकारांक कोंकणी लोकांक सगळ्यांक एकठांय करतली. हे एक स्टेप मुखार सरलें हांव मागतां सोगल्यांनी वाचचें आनी आमी गोंयकार कोंकणीचे सगळे एकठांय जातले आनी सोगल्यांकूय जावं आमची आमी देवनागरीच्या एगेन्स्ट नाय. देवनागरी जाय आमकां रोमी जाय. दोनी स्क्रिप्टां दोनूयकूय आमच्या गोंयांत इक्वल स्टेटस मेळपाक जाय आनी गोंयकारांची कोंकणी भाशा आसा ती वाडोवंक जाय. Yes. Dialect and Devanagari also, and you included Kannada also. So that somewhere mostly it is done because people don't use the proper this thing, pronunciation, and there it is done. We've been doing it for the last 17 years. We have around 25 publications throughout these years. But this is the biggest one. It is only a passion for love of Konkani, nothing else. There's not like a publishing house to publish and make money. No. It is just passion for the love of Konkani, just doing for that. so non-commercial. Not at all. Sir, but when you are dictionary when you're doing, you also included Romi, Devanagari, Kannada. So I have only published. It is done by Ijdar Dantas. It was actually started in 2019. This book was ready in 2019. March of 2020, I paid 1 lakh advance to the printer. Just then the COVID came. Then 2-3 years went in COVID. After that, Danta said, I want to do something better than that. So another 2 years went. Finally, we did this today. thank you so much. 500 copies. We cannot sell it for 600 or even 500.
even if you sell it for 5, even if you sell for 500 copies, we are not even collecting the money what is paid for the For the production. publishing, for printing, the transport all the way from Belgaum to bring this. There are nearly 2 kilos one book. So as I said, it is just for the love Love the of. Konkani Where language. you get these books now, sir? Will these books be available? Available. We will just take the numbers and we will give. Okay, so We anybody don't have to interested? keep any in any bookshops. Okay. Bookshops have to give them 40%, 50%. That is what they are asking. No. We will take whoever wants, we will take their number and we will deliver them Yes. Thank you. wherever.